कथोलिक पै सभेची क्रिस्त चरित्र आम्ही पळयल्यार हांगासर आमच्या भावार्थाक साक्ष दिवची आनी भावार्थ कट करची सबार दैवीक खुणा आसात. तांतले पैकी एक आवर लेडी ऑफ ग्वाडालुपे सायबीण आनी तिच्या दिश्टीक पडच्या फाटली काणी. ग्वाडालुपे सायबीण हिका स्पॅनिश भाषेंत न्युएस्त्रा सेनोरा डा ग्वाडालुपे म्हूण नाव आसा. तशेंच द वर्जिन ऑफ ग्वाडालुपे म्हणटात. तुम्ही जाणात 1490 आनी 2 इसवेंत इंडिया सोदून काडूंक स्पेनातून भायर सरलो कोलंबस अमेरिकाक वचून पावलो. थंयसर कोलंबस सांगता स्पॅनिश आनी पोर्चुगीज तरवाटी वचून पावले. ताजे उपरांत स्पॅनिश आनी पोर्चुगीज कॅथोलिक मात्र न्हय कॅथोलिक भावार्थ विस्तारावचे ती तांकां वर्ती उमेद. आनी अमेरिका पावल्या उपरांत थंय आशिल्ल्या मूळ निवासींक इंडियन्स म्हणटात. तांकां कोलंबसान तांकां इंडियाच्या उडासाक इंडियन्स म्हूण नांव दवरलें. हांकां कॅथोलिक भावार्थाक कन्वर्ट करचें वर्तें काम केल्लें. तशें सबार थंयच्या अस्तेक कुळयेचे, माया कुळयेचे, इंका कुळयेचे कॅथोलिक भावार्थाक कन्वर्ट जाल्ले. हांगासर औंकार सायबीण दिश्टीक पडली एका साद्या मूळ निवासी. ताचें नांव जॉन डियागो. हो जुआन डियागो मुळ्यान अस्तेक कुळयेचो. कोलंबसान अमेरिकाक पांय दवरच्या पयलें अस्तेक मध्य अमेरिकांत राज करताले. हांकां हांचेच म्हणलें देव आसले आनी वर्साक 50,000चे चड लोकांक हे नरबली दिताले म्हणून चरित्रकार आमकां सांगतात. कॅथोलिक स्पॅनियार्ड आनी पोर्चुगीज थंय पावुल्यांच हे नरबली दिवचें तांकां सारकें दिसलें ना. देखून तांणी जाता तितल्या अस्तेक आनी इंका माया लोकांक कॅथोलिक भावार्थाक कन्वर्ट करचें प्रयत्न केलें. हो जुआन डियागोय आयल्या वर्स कॅथोलिक भावार्थाक कन्वर्ट जाल्लो. 1530 आनी 1 इसवेच्या डिसेंबर 9 तारखेर हो जॉन डियागो थंयच्या टेपयाक दोंगरा वयल्यान चलोवन येतना एक सोबीत औंकारी स्त्री ताका दिश्टीक पडटा. दिश्टीक पडून सांगता की तूं हांगाच्या बिसायबाक वचून मेळ आनी सांग ताका हांवें हांगासर एक इगर्ज बांदूंक सांगल्या म्हूण. आनी वो वचून बिसायबाक सांगता बिसायब हें पाटी येना तूं पाटी वचूं म्हणटा. पाटी येताना ती स्त्री परत मेळटा आनी वो सांगता बिसायबाड सांगलें. बिसायब तें आयकूंक पातयेवंक तयार ना. ती स्त्री म्हणटा तूं परत मेळ. दुसरे दीस डिसेंबराच्या 10 तारखेर वो परत त्या दोंगरा वयल्यान चलोवन येताना ती स्त्री परत मेळटा आनी ताज्या लागीं सांगता तूं बिसायबाक परतून मेळ आनी सांग म्हाका एक इगर्ज बांदीचे ह्या दोंगरार म्हणून. आनी वो बिसायबाड वचून सांगतना बिसायबाक इल्ली पातयेन येता. कित्याक म्हळ्यार हाज्या उलोवण्यांत आनी कितें पळयलां ताजेर ताणें सांगच्या रितींत ताका सत दिसून आयलें. आनी बिसायब सांगता तिका एक खुणा दिवंक सांग. तशें तो पाटी येता. फाटल्यान दोंगरार चलोवन येताना परत ती स्त्री मेळटा ताका. त्या स्त्रीये कडेन सांगता बिसायबान खुणा मागल्यान म्हूण. ताका स्त्री म्हणटा फाल्यांच्या दिसा डिसेंबराच्या 11 तारखेर हांव तुका ती खुणा दिताली म्हूण. दुसरे दीस जुआन डियागोचो अंकल जुआन बर्नार्डिनो कठीण पिडेंत पडटा आनी ताका खटल्यार उठोवंक जायना. तशें जुआन डियागोक त्या दीस त्या दोंगरा प्रदेशाक वचोंक जावना. तो घराच आसता. डिसेंबराच्या 12 तारखेर तो गरबाई सर वतना तो चिंता हांवें काल येता म्हूण सांगिल्लें त्या स्त्रियेक हांव वचोवना. देखून आज मेळ्ळ्यार म्हाका तिका जाप दिवंक सारकें जावचें ना म्हूण तो दुसरीच वाट धरून ताच्या कामाक वता. पूण त्या दुसऱ्या वाटेर ती स्त्री ताका मेळटा. थंयसर ती स्त्री ताका सांगता ताणें मागिल्ली खुणा दिवच्या खातीर ह्या दोंगराच्या तकलेक वच. थंयसर तुका गुलाब मेळटा. ते गुलाब तुज्या पाटीच्या वस्तुरांत बांदून व्हरून बिसायबाक दाखय. नेटिव्ह अस्तेक इंडियन्स कितें आसात ते पाटीर एक वस्तूर बांदताले. ताका टिल्मा म्हणटात. ते कॅक्टस फायबरांतून केल्लें. हांगासर जुआन डियागो दोंगराच्या तकलेक वता. दोंगराच्या तकलेक वताना थंयसर गुलाब फुलले ताका पळोवंक मेळटात. तो गुलाब जावचो वेळी न्हय डिसेंबर. थंयसर विशेष मैंद पडटले जाल्ल्यान त्या वेळार कितेंच फुलां थंय जायना जाल्यार थंय गुलाब फुलले. आनी एक विशेष कितें म्हळ्यार अमेरिकांत जावचे गुलाब न्हय ते स्पेनाच्या कॅस्टिल प्रांतांत जावचे कॅस्टिल रोजस. जुआन डियागो हे गुलाब काडटा. ताज्या चिल्मा त्या पाटीक बांदच्या वस्तुरांत बांदून ते काणगोन बिसायबा लागीं वता आनी बिसायबा लागीं वचून ते वस्तूर सोडयतना थंयसर गुलाब सकला पडटात. बिसायबाक ते गुलाब पळोवन अजाप जाता. कित्याक म्हळ्यार हे अमेरिकाचे स्थळीय गुलाब न्हय हे युरोपांत जावचे गुलाब आनी डिसेंबरांत जावचे न्हय. हे डिसेंबरांत कशें जाल्लें म्हणल्या विशयान ताका वर्तें अजाप जाता. पूण ताज्या की वर्तें अजाप कितें जाता की म्हळ्यार तांच्या दोळ्या मुखारच थंयसर ताणें त्या पाटीक बांदच्या चिल्मा वस्तुरांत ते गुलाब ताणें धरले गेल्लेच थंयसर एक औंकार सायबिणीचें भोव सोबीत दैवीक पिंतूर उदेवून येता.
त्याच दिसा जुआन डिएगोचो अंकल जुआन बर्नार्डिनोय संपूर्ण रितीन बरो जालो आनी उपरांत ताणें बिसायबा लागीं येवन सांगलें की त्या दीस हांव पिड्यान कटल्यार आसतना एका स्त्रियेन म्हज्या कटल्या लागीं येवन मागणें केलें आनी तूं बरो जातलोय आनी हो विशय वचून बिसायबाक सांग आनी म्हज्या उडासाक टेपेक दोंगरार एक इगर्ज बांदा आनी म्हाका ग्वाडालुपे सायबीन म्हूण नांव दिचें म्हूण। आनी हें दैवीक पिंतूर निजायकी दैवीक जावन आसलें, कित्याक म्हळ्यार तातूंत भांगारांत आनी रुपयांत थोडे केल्ले पिंत्रावणी आसले आनी विशेष तरान पवित्र पुस्तकांत जुआम केल्ल्या उगडापणांत कितें मरयेचें वाक्यान दिलां त्या प्रकारस आसा। चंद्र आनी सूर्य तिच्या पांया तळा आसात, एका आंजबडव्यान तिका उखलून धरला, तिच्या माथ्या वयर 12 नखेत्रांचो एक कुरो नेटयला। पूण हांगासर ओंकार सायबीणेक डार्क स्किन्ड म्हळ्यार द डार्क वर्जिन म्हणून काळ्या रंगांत स्त्री जावन पिंत्रायला। उपरांत बिसायबान तें पिंतूर सांबाळून दवरलें, एक ताच्या चापेलांत प्रदर्शनाक दवरलें थोडो काळ। अशें ग्वाडालुपे सायबीन जुआन डिएगोक 4 फुटी आनी जुआन बर्नार्डिनोक 1 फुटी दिश्टीक पडली। तवल तावन आज पर्यंत हें पिंतूर मेक्सिकोच्या लेडी ऑफ ग्वाडालुपे बसिलिकांत सांबाळून दवरला आनी लोकांच्या प्रदर्शना खातीर उक्त्यान दवरला एका भांगराळ्या फोटो फ्रेमाच्या भितर। 1660 रोमाक तांच्या बिस्पान एक विनंती धाडली, हांव लेडी ऑफ ग्वाडालुपे हिचे फेस्ताची तारीख डिसेंबरांत निर्णय करचे आनी हें सगळें घडीत एक दैवीक घडीत म्हूण मानून घेवचें। 1709 तिच्या मानाक थंयसर एक बसिलिका बांदली, ती अजून आसा पूण पोरणी बसिलिका म्हणटात। आतां तें पिंतुराचें बसिलिका 1960 बांदलें। मार्चाच्या 13 तारखेर 1660 तवलच्या बिस्पान एका 12 जाणां विशेष तालेंत कलाविदांक तवलच्या फामाद कलाविदांक आपोवन हे पिंतुरा वयर एक विश्लेषण करून ह्या पिंतूर मनशान केल्लें ह्या दैवीक रितीर जाल्लें म्हणून एक परीक्षा करच्याक तांकां एक आव्हान दिलें। ह्या 12 जाणां आर्टिस्टांनी हाज्या वयर 12 दिसांचो संशोध करून हें खंडीत जावन मनशान केल्लें न्ही, कितेंच मनशान ब्रश वापरले वा हातान सोडयलें कितेंच तातूंत दिसूंक येना आनी ते ताजेर कितें ते कलर्स ते वापरल्यात ते मनशाक कळीत नासले। विशेष करून ते भांगाराचें आनी रुपयाळें चित्रण कितें आसा तें तवळ त्या काळार त्या वेळार त्या जाग्याक लभ्य नासलें संगती। तशें जाल्यार खंडीत जावन दैवीक रितीन जाल्लें पिंतूर मनशाचें कितें तातूंत हस्तक्षेप ना म्हणून तांणी तवल थंय दिलसिल्लें आसा। ताजे उपरांत 12 जाणां आर्टिस्टांनी परत मुखल्या 100 वर्सांनी हाजे वयर असलंत संशोध विश्लेषण करून ते ह्याच निर्णयाक आयल्यात। हांगासर ह्या चित्रांत ओंकार सायबीणेक तवलच्या स्थळीय आस्तेक रायाळ मुस्तायक्यांत चित्रायला। तशेंच ती एक आंजबडव्यान तिच्या पांया तळा आसून तिका उबार धरल्या बरी ते चित्रण आसा। हे आस्तेक लोकां वयर विशेष परिणाम घालूंक पावले। एक तांकां तांच्या कुळयेची रायाळ मुस्तायकी थंयसर, दुसरें तांच्या शिष्टाचारा प्रमाणे एक रायाळ मनशाक मात्र कोणी आपल्या खांद्यार उखलून धरचें आसलें। हांगासर एक आंजबडव्यान ओंकार सायबीणेक उखलून धरला। खंडीत जावन आस्तेकांक हें आमच्या खातीरच देवान निर्मिल्लें एक योजन म्हणून तांकां कळीत जालें आनी मुखल्या 10 वर्सांनी 60 लाखाचे चड आस्टेक इंडियन कॅथोलिक बावडता कन्वर्ट तर जाले। आज ही बसिलिका मेक्सिको शहरांत आसा आनी संवसारांत कॅथोलिकांनी अति चड भेट केल्ली एक पवित्र सुवात। लगभग वर्साक 10 लाख लोक हांगासर भेट करता। ह्या पिंतुरा वयर 12 वैज्ञानिक संशोधी जाल्यात। 1908 एक इन्फ्रारेड फोटोग्राफी हाच्या वयर केल्ली आनी इन्फ्रारेड फोटोग्राफींत कितेंच बॅकग्राउंड स्केच वा ब्रशान सोडयले मार्क्स या कितेंच ताच्या वयर पयलें प्लॅनिंग केल्लें दिसून येवना। हें दैवीक सक्तेंतच एक जाल्लें एक गडीत म्हूण थंयसर साबीत जाला। आनी हें तिल्मा कितें पाटीक बांदचें वस्तूर आसा नेटिव्ह इंडियन्सान, हें 40-50 वर्सां मात्र ताका आवदी, ताजे उपरांत तें कुंभ जाता, पाड जावन वता। पूण हांगासर हें लगभग 85 वर्सां जाल्यार कितेंच पाड जावना। 1990-2021 कॅथोलिक पवित्र सभेच्या विरोधांनी हें पिंतूर नाश करच्या खातीर ह्या बसिलिकांत एक बॉम्ब दवरलो। बॉम्बांत बसिलिकांत जायती विध्ववळी जाल्ली जाल्यार ह्या पिंतुराक कितेंच बाधक येवना, अजापी रितीन तें तशेंच उरलें। एक पितूळचो खुरीस आसलो, थंयसर त्या सक्तेक त्या कितें तें स्फोट जाल्लें त्या स्फोटाच्या सक्तेक सगळो बागोवन गेला। अजुनूय तो बसिलिकांत ते अजापी रेलीक म्हणून तसो सांबाळून दवरला। स्पॅनिश सिव्हिल वॉर आंतरझुजा वेळार आवर लेडी ऑफ ग्वाडालुपे हिजे इमाजीचे प्रतिकृती तांणी कोण इगर्ज माते सांगत आसात, तांणी ते रेजिस्टन्स मुवमेंट तांचें लांछन जावन ते वापरलें। हाच्या मुखार तांणी स्पॅनिश आंतरझुजांत सिव्हिल वॉरांत तांणी जैत जोडलें। उपरांत पापा लियाव 13व्यान हें पिंतूर निजायकी दैवीक सक्तेन मनशाच्या हस्तक्षेप नासतना घडलें म्हूण वाक्यान दिल्लें आसा। जुलय 31 तारखेर 2002 पापा जुआंव पौल दुसऱ्यान जुआन डिएगोक सांत म्हूण पसारलें।
कोलंबसन अमेरिका सोदून काडल्या उपरांत ताका नवो संवसार म्हणटले, न्यू वर्ल्ड. वो न्यू वर्ल्ड हॅज बीन कॉन्कर्ड बाय द हँड ऑफ अवर लेडी ऑफ गॉडलुपे. म्हळ्यार ओंकार सायबिणीन गॉडलुपेंत दिश्टीक पडच्या मुखांतर वो नवो संवसाराचेर तिचें बेसांव घाला म्हूण पाप साहेबान तवळ उल्लेख केल्लो आसा. मुखल्या दिसांनी तुम्ही अमेरिका, मध्य अमेरिका, साऊथ अमेरिका वा मेक्सिकोक भेटेक गेल्यात जाल्यार खंडेसर हांगासर वचून बेसिलिका ऑफ अवर लेडी ऑफ गॉडलुपे भेट करा आणि दैविक पिंतूर तुमच्या दोळ्यांनी पळया आणि दैविक अनुभव सोडा. हांगासर साबार अजापां करतात. गेल्ली मनशांनी थंयसर अजापा घडिल्ल्या विशयांत साक्ष दिल्ली आसा. आमच्या फाटल्या व्हिडिओंत आमी श्राउड ऑफ ट्युरिना विशयांत हांगासर चॅनलार माहिती दिल्ली. हांगासर जेजूची मेल्ली कूड गुटलायिल्लें सणाचें वस्तूर, थंयसर जेजूच्या निर्जीव कुडीचें संपूर्ण एक चित्रण कंसलां हें ट्युरिनाच्या बसिलिकांत तांणी प्रदर्शनाक दवरलां. मुखल्या दिसांनी तुमी युरोप टुराक गेल्यार, इटलीक गेल्यार खंडीत जावन ट्युरिनाच्या बसिलिकाक भेट दिया. थंयसर पिंतुराचेर तुमी दिश्ट घाला. तो एक दैविक अनुभव सोडा. जेजूच्या जिवंतपणाक साक्ष दिवची एक रेलीक ती. आवर लेडी ऑफ गॉडलुपेचें पयलें अजाप हांगासर घडलें डिसेंबराच्या 20 आनी 6 तारखेर 1530 आनी 1 तारखेर. थंयसर तें अजापे रितीन दैविक सक्तीन घडलें पिंतूर बिसायपाच्या घरांत टेप्याक दोंगरार पुरशांवा काडतना एकल्या व्यक्ती पडून गंभीर घाई जाता आणि त्या मनशाक पिंतुरा मुखारान दवरून मागणें केल्ल्या वेळा तो मनीस संपूर्ण बरो जावन तो चलोवन वचोंक शकता. हें थंय पयलें अजाप घडलें. आज पयस सभेंत कितें ग्रेस्त चरित्र आसा, कितें मार्तिरांचो त्याग जाला, कितें आमच्या मलगड्यांनी सॅक्रिफायस केल्यात बावडता आमच्या मुखार पावोवंक, ही चरित्रां आमी आमच्या युवा जाणांक दिवच्यांत संपूर्ण सोलवल्या. आमचे धर्मीक मुखेली जावंक पुरो, आमचे लायीक मुखेली जावंक पुरो ह्या मिसावांत संपूर्ण विफल जाल्यात म्हणयात. हाजे वरवीं आज युरोप अमेरिका तुमी पळयलें जाल्यार युवा जण बवाडतान मुखार सरनात, बवाड सांगतात आनी दुसरे बवाडताचे तांकां तुमच्या धर्मांत कितें आसा, आमचो धर्म शांतीचो धर्म म्हणल्यार कुडले ते पिशे जातात आनी तांच्या फाटल्यान वतात. आमच्या कॅथोलीक पयस सभेशांत सारकी जाणवाई, सारकी समजणी, सारकी चरित्रां तांकां मेळोवना जाल्ल्यान आज दुसऱ्या धर्मांतय ते आकर्शण जातात. दुसऱ्या धर्मांचे चिल्लर संगती तांकां भोव आकर्शीत दिसतात. कित्याक म्हळ्यार आमच्या धर्माचे सत तांकां कितें म्हणून गुर्तुना. मुखल्या दिसांनी ही कॅथोलीक पयस सभेची ग्रेस्त चरित्रां आमच्या पुर्वजांचो त्याग आनी मार्तिरांनी वरयले रगत हें सर्व आमच्या युवा जाणांक मुखल्या पिळगेक आमी कळोवचे प्रयत्न करचे. तांच्या मुखांतर तांचो बवाडत तिर करचे प्रयत्न जायचे. आमच्या चॅनला मुखांतर हे आमी ल्हान म्हणटर वो वावर करता. तुमचो सहकार आमचे सगळें आसूं दी. आमचे व्हिडिओ पळया, शेअर करा, लायक करा. कॅथोलीक पयस सभेच्या मूळ शिकवण्यान तिर रावा. देव तुमकां राखतलो, पवित्र आत्मा तुमची वाटोरतलो. देव सोल्ट विवा क्रिस्तोरे. Not be afraid, my